तर मसाला ते घास मला लागली मी सध्या आसा पालवड्या उजगांव हांगासर आनी पालवड्या उजगांव हांगासर येवपाचें कारण इतलें आशिल्लें की तें म्हटल्यारूच ह्या घरान पयर फातोडीचेर 4 थंय 3:30 थंय 4 ह्या टायमाक चोरी जाली आनी ही चोरी कशा पद्दतीन जाली ही तुमकां आमी दाखयता. सो हे जें आसा हें घर आसा ह्या घरांतून त्या चोरांनी कसो प्रवेश केलो हो आमकां खबर ना पुणून जेन्ना आमकां म्हायती मेळटा त्या म्हायती प्रमाण हांगासर एक बारीकशें कपाट आसा. आमी आमच्या कॅमेरामॅना कडेन मागता की हें कपाट दाखोवचें. ह्या कपाटान जवळ जवळ 15,000 सुमार आशिल्ले आनी तें कपाट जें आसा हें कपाट हे पळय हांगासर तेंच्यांनी तोडून भायर उडयल्लें आसा. म्हणजेच कितले शातूर हे चोर आसात हे आमी पळोवपाक शकता. जेन्ना आमी फामिली कडेन उलयले तेन्ना आमकां फामिलीन सांगलें की आमी सकाळीं फुडें आमचो घोव जो आसा हो सकाळीं नुस्त्याक वता आनी नुस्त्याक तेज्या वांगडा स्वताची बायलूय बी वता पुणून त्या दिसा ती बायल जी आसा ही नुस्त्याक वचूंक ना. चोर हांगासर भितर कशे येयले हे तेंकाय बी खबर ना. जेन्ना ती ह्या हो जो रूम आसा ह्या रुमा भितर ती आशिल्ली जेन्ना भायर कसलो तरी आवाज येता म्हणून तिणें दार ओपन केलें आनी पळय जाल्यार भायर दोग जाण कोण तरी आशिल्ले. जेन्ना तिणें पळयलें तें पळोवन दोगांय जाणांनी हें दार उखल्लें आनी जी बायल जी आसा हिका खंय तरी तोंडाक कपडो घातलो आनी सायडीन वळून हें जें कपाट जें आसा हें आमी दाखोवपाक सोदता. हें जें कपाट जें आसा हें कपाट फोडून हांगासरल्यान 60,000 सुमार हांगासरल्यान तेंच्यांनी व्हेले. आतां आमी पळोवपाक शकता की कितल्या पर्यंत चोरांची जी आसा ही मजल जाल्ली आसा. तिच्या गळ्याक घट धरून सायडीन दवरून तांच्यांनी हांगासरल्यान हो म्हाल जो आसा हो लंपास केलो आनी जेन्ना ती भितर गेली तेन्ना तिचो मंगळसूत्र जो आसा हो तेंच्यांनी काडलो आनी हांगासरल्यान फाटसून खंयच्यान तरी त्या चोरांनी कुंचे काडले. आतां सगळ्यांचें लक्ष एकूच आसा की पुलीस कितें करतले. पुलिसांक हे चोर कोण ते मेळटले हेजेर कितें ती इन्क्वायरी जातली. सगळ्यांचें लक्ष हेजेर लागून रावल्लें आसा. आमी जर पळयलें आसत जाल्यार भितरसून येवपा खातीर तशी वाट ना. ज्या पद्दतीन आमी हे भितरसून जर दाखयतात ह्या विजला प्रमाण हो जो आसा ही फाटली सायड आनी ह्या फाटले सायडीन हांगासर एक दार आसा. तेंचें म्हणणें अशें आसा की ह्या दारांतसून ते भितर सरले आसुये. तेंचें नशीब बरें आशिल्लें की तेंचेर खंय हमलो केलो ना. फक्त जे 60,000 जे आशिल्ले ते 60,000 आनी 15,000 आनी तेजो मंगळसूत्र जो आसा वो हांगासरल्यान लंपास केलो. कितें जालें इन्सिडेंट? नुस्त्या घेतला मागीर ते कुक करता ताका फोन केलो कोणी कुक करता म्हणून तो बाबू जाय आसता म्हणपाक कामां आसता म्हणपाक भायर मागीर हांवें भायर हांगा मार पळयली पळय तेन्ना ते वाशोता आनी दिसता उजार कोणाक तरी कितक्या सुमार ह्या गजाली येता रातची 4 सुमार फातोडीचेर घोव खंय गेलो तुजी घरा तो नुस्त्या गेल्लो नुस्त्या तो वयता. मागीर जेन्ना ते भायर येते तुका दिसलें तेन्ना मागीर तुवें कितें केलें? ते हांवें दार बंद केलें बेगीन दार बंद केलें घट्ट राव दारार तेंच्यांनी फोट मारून दार हे गेलें. ते दार ओपन केलें फोट मारून? हे दार ओपन केलें तेंच्यांनी फोट मारून बी. आनी तुका कितें तुका फोन जालो न्ही? तेंच्यांनी पळयलें म्हाका पळयलें आसा तेंच्यांनी. मागीर तुका तशें टेप बी मारी तशें कितें बांदून घातलें तोंडाक कितें वाटलें म्हाका अशें. हां तुवें शूज पडलें? आनी म्हाका तकल्यो अशें धरलें तेंच्यांनी तकल्यो धरलें आनी गळ्या धरल्यो फाटल्यान. मणी काडलो 2 जाण आशिल्ले. तुगे मणी काडलो गळ्यांतलो? गळ्यांतलो मणी काडून दावल काडले आनी ते कपाटान 60,000 आशिल्ले ते येयले. आनी कितें व्हरलें कपाटांतलें? आनी काय व्हरलें कपाटांतल्यान. तुका मणी बी येयलो? मणी बी येयलो.
आणि तेजे कॅश असले 60,000 कॅश बी 60,000. ते घेऊन गेले ते कितें उलयताले बीन तशें कितें आवाज बी तुमकां आयकोंक हिंदी येताले कोंकणी कसली भाशा कोंकणी उलयताले उलयताले. कोंकणी का- उलयताले पैसे काड तेंचे म्हणटाले असं म्हणटाले ते. प्युअर कोंकणी प्युअर उलयताले कोंकणी उलयताले ते. क्रिश्चना भाशेन आमची कोंकण्याली हा, अशे कोंकणी उलयताले. कोंकण्याली अशी हय. तुका फुल मास्क घातलेलो असं काळें मास्क. कितले जाण आशिल्ले? दोग जाण? दोग जाण आशिल्ले. तुमकां कोणाचेर डावट बी ना म्हाका कामां डावट ना. फर्स्ट टाइम पयली फावट अशें घडला फर्स्ट टायम तुमकां हय. तुम्ही कितले जाणां घरांत रावता हा? कितले जाणां 4 जाण रावता. ते दिसा कोण त्या नाशिल्ले? दिसा कोण नाशिल्लो कोण घरांत नाशिल्लो. तुमचें नांव शीतल गावडे. हांगा कितें म्हणटा पारवाडा उसगांव उसगांव.